सोहम मस्त पार्टनर आज हांगा एक मोठे स्वप्न पूर्ण जाता केवळ शिवरकरांचेच नाही तर म्हाका तमाम गोमंतकेयांचे हे स्वामींचो पूर्णाकृती पुतळो मुर्ती हांगा बसयली वयतली आनी त्या खातीर आमचे गोंयचे सभापती हांगा आसात, बाकीचे हेर मानेस्त दामोदर शेट्टी आसात, मागीर आमचे भाई मांद्रेकर आसात, दामू नायक आसात जे भाजपचे प्रदेशाध्यक्ष आसात. खूप अतिगती महारथी आयज हांगा आसात आनी सगळे तुमच्या साक्षीन आनी देवाच्या कृपेन हे जावपाचें आसा. तेन्ना हांव मागता एक 2 मिनटां आमच्या भाईन हांगाचो आपली हे कशें उलोवप करचें आनी ते उतरत सांगता. अक्षय मुजवाडकर हांगा आसात, ताणें स्वामी समर्थाच्या मालिकेन अशें काम केल्लें की ते पळयता आजच्या ह्या पुतळ्याच्या अनावरणाचे आणि त्यानंतर जे ब्रह्मांड नायक जी मुवी आम्ही ह्या मठातर्फे आम्ही काढलेली आसा. तितून आजच्या ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं सगळे मान्यवर आसा. सगळ्यांची नांवां घेणं कार्यक्रमाक पयलींच आमकां वेळ जाल्लो आसा. आनी एक स्वप्न अशें आसलें जशें गोंयकारान सांगलें की हो पुतळो जो आसा हे पुतळो अशें आसा की हे शिवोले हे वाठार हे शिवोले पुती उरोंक ना आनी शिवोलचे हे भक्त म्हाका भाई दामूबाई विचार जालो की भक्त खंय खंयसून येता म्हणून. हांवें म्हटलें तुज्या वाठारांतले मडगांवचे सुद्दां भक्त हांगा म्हटलें येता. सो मडगांवचेच न्हू सबंद गोंयच्या वाठारांतले भक्त हांगा येता. पळोवंक अशें जाल्यार आतां हे शिवोले हे मिनी अक्कलकोट जाल्ले आसा. जशें अक्कलकोटान डेवलपमेंट जाता जसो अक्कलकोटान मोठो पुतळो आसा तशी हो पुतळो आमी हांगा ह्या तुमच्या फुड्यान हांगा दवरलो आसा. म्हणजे हेचें आतां उद्घाटन जातलें आनी त्यानंतर ब्रह्मांड नायक मुवीचें आमी तुमच्या समक्ष सगळें उद्घाटन जाल्या नंतर सगळ्यांनी ब्रह्मांड नायक मुवीचो सगळ्यांनी तुमी आस्वाद घेवचो. हांव जास्त टायम घेनासता मागता सगळ्या आमच्या आजच्या मान्यवरां कडेन की आमी बेगीनच्या बेगीन आजचे हो कार्यक्रम आसा आमी सुरू करतले. ब्रह्मांड नायक श्री सच्चिदानंद सद्गुरु श्री स्वामी समर्थ महाराज की जय. श्री देव
तस्मै श्री गुरुवे नमः. सगळ्या स्वामी भक्तांक माय मोगाचो नमस्कार आणि उर्बे भरीत येवकार. श्री स्वामी समर्थ परिवार मठावतीन आयच्या ह्या ऐतिहासिक खिणात हांगा जमिल्ल्या प्रत्येक स्वामी भक्ताक गुरुपौर्णिमेच्यो शुभेच्छा. नमोस्तुते दीपज्योतिर्नमोस्तुते शुभं कुरु आरोग्यं धनसम्पदा. स्थापना जाली ती सगळ्यांक खबर आसा, देवळान आसा. नित्यान पूजा अर्चा त्या प्रतिमेची सुरू झाली आणि उपरांत त्याच भक्तिभाव ब्रह्मांड नायक मुलीचे उद्घाटन सगळ्यांच्या बरोबर जावचें आणि ही मुवी आम्ही सुरू करता. एक 24 मिनटांनी ही मुवी सुरू करता. ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगीराज. धन्यवाद. ब्रह्मांड नायक हा चित्रपट गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णू गुरुर्देवो महेश्वरा गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः.